मोडणेचे पुस्तक अशें म्हणटा, सर्वेस्पराचे देवाची सगळ्या काळसान विश्वास दवर, तुझी समजिकायेची तुझ्या दान दौलतीचेर पातीन रावूं नाका. आनी सगळ्या काळसान तो तुझी बरो आसा म्हूण सत मानून घे, आनी तो तुजे वाटो नीट करतलो. तो तुजे वाटो नीट करतलो. तो तुजे वाटो नीट करतलो. सगळ्या काळसान सर्वेस्पराची विश्वास दवर. ट्रस्ट इन द लॉर्ड विथ ऑल युअर हार्ट. Do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge Him. He will make straight your path. Thus देव हे वेळार ह्या उंड्याच्या रुपान आमचे मदें हाचेर आसा. ओ देव, उंड्याच्या रुपान आमचे मदें हाचेर आसा. दुनिया म्हज्या जिवितांत तूंच म्हाका आसा. जेजू, तूं रायाचो राय, तूं दोनयाचो दोनी. Book of Revelation chapter 17 verse 14. This is the Lamb of God. This is the Lamb of God who take away sins of the world. He is the Lord. He is King of kings. What a mantra. संसाराचे पाप काडटा तो. राजांचो राजा, दोनयाचो दोनी. ताका सगळी महिमा, वाखाणी, पदवी. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हाका तूंच म्हाका जेजू, तूंच म्हाका सगळे बरोबर. तूंच म्हाका तूंच म्हाका तूंच म्हाका जेजू, तूंच म्हाका जेजू, तूंच म्हाका तूंच म्हजो राय, तूंच म्हजो राय. व्हडल्यान तूंच म्हजो राय, तूंच म्हजो राय. जेजू रायाचो राय, जेजू रायाचो राय. तूं भोव पवित्र, तूं भोव पवित्र, तूं भोव विचित्र, तूं भोव विचित्र. एकलोच पूत देवाचो, एकलो पूत देवाचो. तूं सोर भंडार, तूं सोर भंडार. सोर पदवेदार, सोर पदवेदार. रुसना तूं सर्वांचो, रुसना तूं सर्वांचो. तूं भोव पवित्र, तूं भोव पवित्र. सगळे व्हडल्यान तूं भोव विचित्र,
तूं बोवेची एकलो पुतू देवाचो एकलो पुतू देवाचो तूं सोरवोंडार तूं सोरवोंडार तूं सोर पदवीदार तूं सोर पदवीदार रुसनार तूं सर्वांचो रुसनार तूं सर्वांचो सगळे रुसीचो रुसनार तो सगळ्या मनशांचो रुसनार तो सत मानून घे म्हजो रुसनार तुजो आनी म्हजो रुसनार तो आत्म्यान आनी सतान ताका आमी बुजुया गॉड इज द स्पिरिट देव म्हणल्यार आत्मो आत्म्यान आनी सतान ताका बुजुया John chapter 4 verse 23 God is spirit. God is not a statue. God is not a thing. God is spirit. एक निबेल आत्मा स्वतःने आत्म्यान ताका बुजुया सगळी उबी रावया आनी एक गीत आमी गावया देवाची मोहिमेक हें गीत गावया ताणें केल्ल्या बरेपणा खातीर हे नव्या दिसा खातीर नव्या वर्सा खातीर भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर पाद्रीं खातीर माद्रीं खातीर इश्टां खातीर शेजाऱ्यां खातीर देवा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक दिनवासी Onon Bapa, Onon Putra, Onon Tuka, Pavitra Atmya, Pavitra Atmya, Onon Bapa, Onon Bapa, Onon Putra, Onon Putra, Onon Tuka. Onon Tuka, Pavitra Atmya, Pavitra Atmya, Atu Bharta, Tuka din vasta, Tuka din vasta, Samsara
संसाराक घेवन मोगपाक जाता एकवट तुमचो त्रित्वेचो मानून घेता एकूट व्हरतो हात उबारता तुका दिन बसता संसाराक घेवन मोगपाक जाता एकवट तुमचो त्रित्वेचो मानून घेता एकूट व्हरतो मानून घेता एकूट व्हरतो मानून घेता एकूट व्हरतो हालेलुया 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 हाले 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 हालेलुया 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 Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Pusia, praise the Lord. Hallelujah. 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 पाहुणा इसमेलान संध्याकाळ कुत्ता सुगम बसत बायबल घेयात तुमच्या लगे सध्या बायबल घेयात इसलान संध्याकाळ आमी कुत्ता तो भुरग्यांक ल्हानूच आसतना बरी वाट दाखोवची आनी वाडल्या उपरांत कोणाक तो दिसली म्हज्या भुरगेपणार ही वाट चुकली जाल्यार कोणाचो बरो एडवायस घे आनी ती वाट कितें कर नीट कर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. Luke chapter 2 verse 41 वाचत. लुकाचे शुभवर्तमान सामेल लुकाचे शुभवर्तमान चॅप्टर 2 वर्स 41 हे देवाचें उतर कितें म्हणटा ती मागीर लुकास जेजू विशीं कितें सांगता आवय बापायन कितें करचें तें सांगता पळयात. ताचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्क उत्सवाक जेरुजालेम येतालो. म्हणजे जेजूची आवय आनी बापूय खंय वयताली फेस्ताक वयताली काडयो आनीक बडयो हाडूंक होय ना. आयज कोण म्हजी फ्रेंड आयिल्ली म्हाका मेळोंक आनीक ती म्हाका सांग लागली फादर आमी वडुकाक गेल्लीं. कितले पावटी गेलीं
5 पावटी गेली, 5 पावटी वडुका गेली. आनी तो कित्याक येवंक ना गो? ना तो येवंक ना. कित्याक येवंक ना? ओगी रावली मातशी घुसपली आनी मागीर ताणें म्हणूंक लागलें, आगो कित्याक येवंक ना तो? 5 पाटी तुमी वचपू? ना, तो 3 पाटी वचून येयला. तो येवंक ना, तुमी फकत फेरयां भोंवों जाय म्हणून वयताय म्हणून लागलो. गेलीं, मिसा गेलीं आनी हेऱ्यान भोंवन येयलीं. झाड जालें फादर. खंय भोंवता आसतना तेणें सांगलें, खंय तुमी हेऱ्यां वयता जाल्यार हांव येयना, फेरयां भोंवपा जाय जाल्यार हांव येयना. पूण तेंची तीं बोगोर वयतात कितें खंय भोंवपाक? फेरयांक. पूण आमगे फेस्तां बी कितें काडयो आनीक तिका सांडल्या आमी. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हणटरी बाबणो, जेजूची आवय आनी बापूय वर्साच्या वर्साक खंय वयताले? फेरयांक. जेरुसलेम वयताले. आनी जेरुसलेम इतलो लोक तो हांव नको थिंग फेरयां जाग खंय आसता जाल्यार नोका हांव. 5 ते म्हणटात 5 ते 25 लाख लोक हे लोकाक आनी ते फेरयेक जागो आहा म्हाका दिसना. पूण ती खऱ्या भावार्थान वेताली, खऱ्या विस्वासान खंय वयताली? जेरुसलेमाक वेताली. आनी जेरुसलेमाक वेताली काडयां बोडयांक मेळोंक न्हय, पूण वेताली देवाक मेळूंक. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कांय जायतीं वर्सां जालीं हांव म्हज्या गांवांत फेस्ताक पावलो ना. जायतीं वर्सां जालीं. आनी एक दिसा म्हज्या मायन म्हाका अशें म्हणलें, आरे बाबा फेस्ताक पावलो ना, जेवणाक तरी यो न्हू. आनी हांवें मांयक म्हणलें, आगे मांय हांव रावता ती इगोज इतली भिकारी गे, म्हाका जेवण ना, म्हाका जेवणाक आपयताय. हांवें म्हणलें, जे दिसाक हांव गांवच्या फेस्ताक पावतलो ते दिसा हांव फेस्ताच्या जेवणाक येतलो. फेस्त म्हणल्यार जेवण न्हय, फेस्त म्हणल्यार जी सायबीण आसऱ्या खाल हांव वाडलां ती सायबीण आर्गां दिवन जे दिसाक हांव फेस्ताच्या मिसाक पावतलो ते दिसाक हांव जेवण येतलो. पूण म्हाका तें जेवणाचें व्हडलें पडलेलें ना, म्हाका पडलां तें मागण्याचें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आयज लोक फेस्ताक बी हांव नको तुमगे कोण येताय फेस्ताचे मिसार वांटो घेया, सगळीं सांगाताक बसया, उलोवया, सुका दुखाचें उलोवया. येता कोण? हो तुमी आपयताय ना. फकत कितें आपयताय? फेस्त मागीर कितें करपाचें? कितें करपाचें? हांव सारकें सांगता, फेस्त म्हळ्यार कितें करपाचें? वय वो ना, जेयलीं आनी गेलीं. पूण आमी 8 दीस उपास आसलोलीं. कितें आसलोलीं? 8 दीस वय ना. पूण बाबा न्हू, जेजूची आवय आनी बापूय वर्साच्या वर्साक जेरुसलेमाक वेतालीं. आनी जेरुसलेमाक वेतालीं जेवणाक न्हय, काडयांक बोडयांक न्हय, फेरयांक न्हय, पूण देवाक भेटूंक वेतालीं. आजून लेगून वसात पळयात ते जेरुसलेम. आयज लेगून तुमी तो त्या जेरुसलेम वचशात, ते वेस्टर्न वॉल म्हण आहा, शांत जागो तो, शांत जागो, जायतो लोक ते हितून भरलेलो आहा सारको. आनी एक एकटी ओग्गेपणान कितें कोत्ताय? मागणें कोत्तात. कोण असो आवाज दिसता, कोण ना हिंगा. दोळे बंद करून बी वचशी जाल्यार म्हणटरी कितें ना हिंगा कोण ना. पूण सगळीं कोणा कडेन उलयताय? देवा कडेन. आनी आमी कोणा कडेन उलोवंक सोदताय? कोणा कडेन? तुमी पळयात, मीस जाले उपरांत पळयात, रितीज जाले उपरांत पळयात, कपेलान भितर सरता आसतना पळयात, कपेलान भायर सरता आसतना पळयात, कोणा कडेन उलयताय आमी? कोणा कडेन? जाता जाल्यार ट्राय टू. हांव मेळूंक आयला कोणाक?
देवाक. आनी देवाक मेळून हांवें घरा वचूंक जाय म्हणटरी देवाक मेळटाले, देवाक भेटताले आनी ते देवीक अनुभवान वाडून ती ग्रेस जावन कितें वयताले घरा वयताले. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जेजू 12 वर्सां जालो. वर्स 42. जेजू कितल्या वर्सांचो जालो? 12 वर्सांचो जालो. कंटिन्यू. आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती उत्सवाक सदांचे भाशेन जेरुसाल्याक गेली. जेजू 12 वर्सांचो जालो तेन्ना सदांचे भाशेन सदां कितें करताली ती वयताली. आनी तांचे कायदे अशे. भुरगो 12 वर्सांचो चेडो जालो, चेड्याक 12 वर्सां जालीं जाल्यार ताका खंय व्हरूंक जाय? देव मंदिरांत व्हरूंकूच जाय. कितल्या वर्सां जाल्या उपरांत? 12. चेडवाक करपाची गरज ना. चेडवाक करपाक कायदो ना. ह्या चेड्याक कोणें व्हरूंक जाय? बापायन व्हरूंक जाय. बापायक कायदो आनीक पुताक कायदो. आवयक आनी चेडवा हो कायदो ना. म्हणटरी वर्साच्या वर्साक ती वेताली. जेजू 12 वर्सां जालीं तेका घेवन गेली. म्हणजे बाबा आमी आमच्या भुरग्यांक कुमन्यांव दिता. पयलो कुमन्यांव दिता. 7 वर्सां काबार जाल्या उपरांत तांकां कुमन्यांव दिता. पूण भोंगो बाबड्याचें तेंक बाबड्या कांय कोणा थोड्यांक. थोडे आवय बाबायक काण कुमन्यांव दिलो वय दिलो. 14 वर्सां जाल्या उपरांत भुरग्यांक कितें येता? मागीर कितें येता? क्रिस्म दिता. तो क्रिस्म तो दिना जाल्यार म्हाका आमचे पाद्रीची बी तकली फोंड उडयता जाल्यार नको. आमचो लोक इगोचे हारशे बी फोंड उडयता जाल्यार नको. पूण कितें दिलां आनी कुमन्याक गेल्लें कितें केलां तें आमकां पडलोलें ना. खरेंच कृपेन वाडल्यात, खरेंच देवाच्या पेल्याच्या मोगान वाडल्यात, खरेंच तांकां पवित्र आत्मा आसा. हें आवय बापायक आमकां कोणाक पडलां ना. क्रिस्म दिलो हय क्रिस्म दिलो. कितें दिलें? कांय ना. म्हणटा बाबा जेजू 12 वर्सांची पिरायेर आसलो तेन्नाय बी ती घेवन गेली. म्हणटकूच पयलें हें आवय बापायचें व्हडपण. कोणाचें व्हडपण? आवय बापायचें व्हडपण. आनी आवय बापायचें व्हडपण भुरग्याचें व्हडपण. आवय बापायचें व्हडपण भुरग्यांचें व्हडपण. आवय बापायचें पवित्रपण भुरग्यांचें बी पवित्रपण. आवय बापायचें अपवित्रपण भुरगीं बी ह्या अपवित्र रस्त्यान वेता. देखून बाबा ल्हानूच आसतना भुरग्यांक बरी वाट दाखोवप हें एकदम गरजेचें. ल्हानूच आसतना भुरग्यांक बरी वाट दाखोवप हें आवय बापायचें येद्दें व्हडलें कार्य. येद्द्यान व्हडलें कार्य ना. हेज्यान व्हडलें कार्य ना. तांकां शिकोवंक येस बरें शिकोण आसूंक जाय. पूण कशें वाडचें तें बी ल्हानूच आसतना भुरग्यांक आमी शिकोवंक फावो. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. भुरग्यांक कशें मागणें करचें? मागणें करून बी भुरग्यांक कोण शिकयता तांकां? कोण शिकोवंक जाय? कोणें? आवय बापायन. आवय बापायकूय कोणा मागीर कोण शिकयतलो? आनी एकसार हांव कोणाक गेल्लो विजिटाक म्हूण एका म्हजी इगोची नातली. आनी थिंगा 4 जाणां भुरगीं आसलीं. 4 जाणां. 2 तांची आनी 2 शेजाऱ्यांची. आनी हांव गेलो तेन्ना ताणें शेजाऱ्यान तांकां सगळें हाडटा तांकां आपयलीं. याद चल आमी ल्हानशें मागणें करुया. आनी म्हाका इतलें अजाप दिसलें. मागणें करता आसतना ल्हान ती तेंची उतरां आमी भायर सरना बरी करून
कत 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 अशें करून उलयतात हेजे भाशेन ल्हान भुरगीं उलयतात ती आनी ती 4 भुरग्यांनी आनी ते वस्तुरेन आनी मायसेल म्हळ्यार आमी 6 जाणांनी 6 मागणी केली आनी ह्या भुरग्यांनी ल्हान ती सादी मागणी की सांजेचो वेळ जाल्लो जेजू आमकां सगळीं बरी करून हेळ्ळी देखून जेजू तुका आमी एकटें भुरगें म्हळ्यार जेजू तुका आर्गां दिता ल्हान भुरगें दुसरें भुरगें सांगता जेजू आयज तूं आमगे पेपर न्हू एकदम बरो बरयलो आमी तुवें आमकां जाणवायेचो आत्मो दिलो देखून पेपर एकदम बरो बरयलो जेजू तुका आर्गां एक 4 भुरगीं 4 भुरगीं आहलीं ती ठक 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 करून मागणें करता आनी हांव चोवपाक उरलो आनी मागीर हांवें तांकां विचारलें आगो बाय तुका मागणें करूं कोणें शिकयलें ना ना मुगे मामान हें शिकयल्लें मामान हें शिकयल्लें दाळान हें मागणें शिकयलां आनी नानान हें मागणें शिकयलां तिगांयनी कितली मागणी शिकयल्या 3 मागणी शिकयल्या पूण तें भुरगें खंयच्या वेळार कितें कोत्ताय ती देवाक आर्गां दितात पूण ह्या भुरग्यांक मागणें करूंक उलोवंक कशें उलोवचें कशें जिवचें हें भुरगीं शिकतलीं ना कोणें शिकोवपाक जाय कोणें शिकोवपाक जाय आवय बापायन मायन पायन शिकोवंक जाय हालेलुया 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 भुरगीं जाणवायेन वाडोवंक भुरगीं जाणवायेन वाडले हांगासर लास्ट वर्स सांगता 52 लूक चॅप्टर 2 वर्स 52 51 and 52 आनी तांचे बराबर तो देंवून गेलो तांचे बरोबर तो देंवून गेलो मागीर आनी नाजारेताक परतून आयलो आनी नाजारेताक परतून आयलो मागीर थंय तो तांकां कालतो रावलो एकदम गरजेचें पूण भोंग आवय बापायचें थोड्या घरांनी बी न्हू थोड्या घरांनी भुरगीं आवय बापूय आनी आवय बापूय कोण आनी उरलें कितें संवसार आनी संवसार उरलो कितें घराचे वडील कोण भुरगीं घराचे वडील कोण भुरगीं एक्चुअली घराचो वडील कोण जावपा जाय आसली पोतो संवसार आनी हो पोतो संवसार म्हाका सांग कितू जाणां हुशार आहात तुमी आतां मीस काबार जाले उपरांत रितीर काबार जाले उपरांत आमी चलपाची कंपिटिशन लाया वो धांवया कितकोन धांवया मुखायल्यान न्हू खंयच्यानी कितू धांवपा तयार आहाय कोण धांवपा सोदता जाल्यार पूण कितें करचें न्हय धांवपा न्हय कितें कशी धांवता आमी पोत्ती धांवता कितें जातलें हाडलन कितें जातली अशें घरा बी पडल्यात घरान आवय बापूय वडील बऱ्या वायटाची खबर सांगपी आवय बापूय पूण आवय बापूय जाल्यात भुरगीं आनी भुरगीं जालीं आवय बापूय पळयलां तुमी ते इस्कॉलान पळयलां ते इस्कॉलाची दुर्दशा पळयल्या आदीं टिचरीन एक रुलर काडली एक तापसाणें घातली क्लास कितें सगळी शांत आयज टिचर बोवाळ मार ना तूं मोर आमकां कळ्ळो ना ती आपणाक हितून गेली टिचरीन तापोवंक जायना टिचरीन व्हडल्यान उलोवंक जायना टिचरीन कोण वायट कोताक सांगूंक जायना इस्कॉल बी कितें जालें आतां कितें जालें पोत्तें पूण तुमकां जाय तें कोराय आनी तुमी येय ना वसाय मुगे पगार म्हाका मेळ्ळा पुरो तुमगे हेडेक कोण घेतलो आमच्या इगोजांनी बी तशें जालें फुडें फादर कितें तूं फादरीन गेले तूं कित्याक पळटें म्हाका म्हणटात आनी जायते जाणां सांगलां हांवें हें करूंक हांवें म्हजें जिवीत देवाक भेटोवंक ना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 म्हजो लोक खोटेपणान काळोखान वचून नेणारपणान वचूंक हांवें म्हजें जिवीत देवाक भेटोवंक ना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 पूण हालेलुया भुरगीं ल्हान आसतनाच तांकां मांडयेर दवरलीं तांकां बरी बरी खबर सांगली
देखून बुक ऑफ डिट्रोनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 7. दुसरी समूत chapter 6 verse 7. आनी घरांत विसव घेतना भायर भितर सरतना न्हिदतना आनी उठतना ही उतरां तुज्या भुरग्यांक शिकयतलोय आनी तांची खबर भोव करतलोय. देवा उतर अशें म्हणटा, आनी आयच्या दिसाक हांव तुका फरमायता ती उतरां तुज्या काळजान कसून दवर. भुरग्यांच्या काळजान, आवय बापायच्या काळजान कोणाची उतरां कसून दवर? देवाची. कोणाची? देवाची उतरां कसून दवर. आनीक घरान विसव घेतना भायर भितर सत्तना न्हिदतना उठतना ही उतरां तुज्या भुरग्यांक शिकयतलोय. कितें करतलो? देवा उतर आवय बापायन काळजान दवरलें, पाद्रीन माद्रीन काळजान दवरलें, शेपायन देवा उतर काळजान दवरलें. एटे घेवपाची मातशी भिरांत ना. पूण तें भुरग्यांक तूं भोंवतना चलतना कितें कर? शिकय. आनी एक सांग, एक भुरगो सारको तवनाशी, जस्ट 7वेक आसलो भुरगो, पूण दिसता आवय देवा हो भुरगो कोण जाता म्हूण कोण जाण देवा, कोण जाता म्हूण. घरांत 7वेचो भुरगो घरांतले पयशेच ना करता. इस्कॉलान समज एक म्हयनभर इस्कॉल आहा जाल्यार 5 दीस इस्कॉलान पावता सगळ्या लफरपणां. आनी दर दिसाक कोणा गेली कोण मुगे हें वयलें मुगे तें वयलें, तुगे चेड्यान हें हायलें तुगे चेड्यान तें हायलें. कोणा सांगताय? आवय. आनी बोंग आवयचें. आनी घोव कितें मातशें कितें कॉप मारपी कुटूच. आनी म्हणलें आरे बाबा एक भुरग्याक तूं कितें करतली? आनी ते वेळार अशें मनान न्हू हे 10 मानामेंत आयले. आनी हे 10 मानामेंत म्हणलें व्हर. हे भुरग्याक तेका वाचूंक लायले, वाचले ताणें. आनी व्हर आनी घरा कडेन दाराची मारान दवर. घरान भितर सत्ता आसतना ताका सांग कितें करपाक तें वाचपाचें. घरान भायर सत्ता आसतना पदून कितें करपाचें? जितले फावट भायर सत्ता तितले फावट वाचूंक लाय. जितले फावट भितर सत्ता तितले फावटी वाचूंक लाय. आनी म्हळ्यार 6 म्हयन्यान परतून हाड. 6 म्हयन्यान हाड. पूण विसोन नाका ताका उडगास कर. घरांतलो भायर सत्ता आसतना हें वाचूंक जाय, घरांतले भितर सत्ता आसतना हें वाचूंक जाय. हातून परतून वाचीत कितले जितले फावट भायर सत्ता तितले फावट वाचूंक जाय. ओगोच जाल्यार जाता. पूण होको 10 सेंटेन्स ती, 10 वाक्यां ती, 10 मानामेन पडले न्हू. आनी ती बायलेन एक मिरेकल पयली, एक मिलाग्र पयली. हे 10 मानामेन फादर म्हणूंक लागली हे भुरग्यान कशें हांवें केन्नाच चिंतूं ना तो व्हडलो जातलो एक लोफर, एक चोर. हांव केन्ना देवा कडेन मागताली एक लोकान घोडार मारचे पयलीं, एक लोकान फातरान मारचे पयलीं तेका पयलोच कितें करी तूं व्हर. तो व्हड जावन म्हाका लोकांची हे म्हजे फातर पडचे पयलीं, ही घाण घुट्टाण म्हजे पयलीं पडचे पयलीं तेका व्हर. फादर हें खरें सांग, तूं हें मागताली. हे देवा उतरान त्या भुरग्याक जिवीत बदललें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हणून हें देवा उतर तूं वाचताय. हें देवा उतर तुज्या भुरग्यांच्या काळजान दवरताय, तुज्या काळजान दवरताय. आनी उठतना बसतना चलतना हें भुरग्यांक शिकयताय. तेन्ना देव तांची जिवीत बदलता. हालेलुया,
हालेलुया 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 हे काम ल्हान आसतना करूंक फावो ल्हान आसतना तेंचे आमी सारके मस्केचेर मस्के भांगरा गुळो सिल्वरा गुळो हेज गुळो तेज गुळो ना तेंकां बरें आनी वायट हें कितें करपाची गरज आहा शिकपाची गरज आहा रावो नाकात हो संवसार शिकयतलो म्हूण रावो नाका शेजान शिकयतले म्हूण रावो नाका हो शिकयतलो म्हूण ना टिचर शिकयतलो ना भुरग्याक तुवें शिकोवंक जाय आनी जाय तें न्हू म्हाका उडय आसा आनी एक हें तो तरणाटो तो आतां म्हाका UK आहा तो तेका आवय बापायन सोडलेलो आनी क्रिस्तांव न्हय तो तेका सो खंय उडयल्लो तेका कोण तें सांगलें थिंगा कोणा भुरगो उडयलो कडेन आहा आनी ताणें त्या भुरग्याक हाडलो आनी तेका न्हू इतली बरें हेजें शिकयलें जाणा इतली बरी मॅनर्स दिली क्रिस्तांव न्हय बाबा न्हू ल्हान आसतना भुरग्यांक शिकयता ते तांचे काळजां मनां उरता ल्हान आसतना कशें उलोवंक जाय कितें म्हणूंक जाय कोणा बोली कशें वागूंक जाय हें ल्हान आसतना तांकां ट्रेन करीत जाल्यार न्हू तें काळजां मनान तांच्या उरता देखून बूक ऑफ Proverbs chapter 22 verse 6 देखून आवय बापायन एक भार घेवंक जायो आमी सगळ्यां वाडलोल्यांनी पाद्रीन माद्रीन एक भार घेवंक जायो भुरगीं ल्हान आसतना तांकां बरो वाट दाखोवंक भुरग्यांक नीट वाट शिकय भुरग्यांक कितें शिकय नीट वाट शिकय भुरग्यांक जाणटे जालो उपरांत ती मागीर पळोवया मुंडेचें पुस्तक चॅप्टर 22 verse 6 भुरग्यांक नीट वाट शिकय जायते पावटी भुरग्यांक वायट आमी शिकयता एक सावशें सांगतात सासूमाय आनी सून झगडटाले आतां सासूमाय सून चड झगडनात कित्याक झगडटाय हय गो ना कित्याक झगडनाय आतां मॉडर्न वर्ल्डान सासूमाय आनी सून एकठांय रावनाय आनी ती झगडटा आनी खंयची म्हणटरी आदी चडशीं रावताय ती झगडटाय आं म्हणटरी एक खंय अशें जालें भुरग्यांक नीट वाट शिकय ल्हान आसतना भुरग्यांक तर वायट शिकोवची ल्हान आसतना तांच्या जिवितांत केन्नाच ती वायट वाट नीट जावचें ना एक खंय जायत फावट सांगता ही खबर हांव घरान खंय सासूमाय आसली आनी सासूमायक आनी घरान हे खंय सुणें आसली जी सासूमायची प्लेट आनी सुण्याची प्लेट दोगांय एक भाशेची कसली सासूमायची प्लेट सासूमाय जेवता ती वाटी वो ते आयदन आनी सुण्याचें आयदन एक भाशेची सुण्याची प्लेट आसली जेवपाची प्लेट आसली ती वोत फुटलोली जाल्यार सासूमायची प्लेट कशी आसतली फूल आसतली ना हांवें एक भाशेन म्हणल्या ती बी वोत फुटलोली एक खंय अशें जालें ही आयदनां धुयता आसतना प्लेट फुटली तिसरी प्लेट फुटली आनी हे ल्हान भुरग्यान खंय काडली आनी ती प्लेट फुटलोली प्लेट वयली आनी बऱ्या कबडान व्हरून दवरली आनी हे मामीन खंय विचारलें आरे बाबा ही फुटलोली प्लेट तुवें हे कबडान हाडून बरी करून सारकी पेपरां बी घालून सारकी पॅक करून कित्याक दवरल्या तेन्ना खंय हे भुरग्यान अशें म्हणलें आनी आवय खंय सारकें दुखलें
मामी तूं शेमांची भाशेन जातली न्हू गे तेन्ना न्हू हांवें बी तुका हे असलेच हे प्लेटीन कितें घालून दितलो जेवण घालून दितलो तूं जाणटी जाल्या उपरांत तुका असले प्लेटीन जेवण घालून दितलो कोणें सांगलें पुतान मामी सांगलें पूण आमी तर जाणटे सगळे आमी तर पाद्री माद्री सगळे आमी तर शेजाऱ्यां सगळे वायट करूंक लायता जाल्यार तें तुका कितें जाता पोतून मेळटा प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 कोणाय गेली भुरगीं जावं कोणाय गेली पूण देवा उतर सांगता भुरग्यांक नीट वाट शिकय कितें म्हणटा कितें म्हणलां भुरग्यांक नीट वाट शिकय सगळीं म्हज्या वाडल्यान भुरग्यांक नीट नीट वाट शिकय शिकय जाणटो जाणटो जाता जाता कोऱ्यान कोऱ्यान ते वाटे वेलो ती कोड सोडची ना कोड सोडची ना जाणटो जाणटो जाता जाता कोऱ्यान ते वाटे वेली ती कोड सोडची ना कोड सोडची ना तुवें तर तांकां बरी वाट दाखयल्या आयज ना फाल्यां ती नीट वाटेर येतली प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 बाबा न्हू भुरगीं आसप एकदम गरजेची पूण भुरग्यांक बरी वाट शिकोवप हें बी चड गरजेचें आयच्या काळार चडशे जाणांक बोंगो घरान एक दोग जाणां भुरगीं तांकां शिकोवपाक आवय बापा कडेन वेळ ना देखून तांकां कोण शिकयता जाणा भुरग्यांक कोण शिकयता कोण शिकयता कोण शिकयता जाण तुमी आं कोण शिकयता मोबायल थोडी म्हणटा फळ्या कुडको शिकयता फळ्याचो कुडको त्या फळ्या कुडक्यांनी जल्मल्यात म्हणटरी आवय बाबाय भुरग्यांक बरें वायट सांगपाचो वेळ ना भुरगीं खंय पावली आमची आमकां खबर ना आनी खबर आसा जाल्यार पासून बाबा हें कोत्तें तूं सारकें ही बी ताकद आनी ही बी जाणवाय आवय बापाय कडेन ना ते भुरगे ते गेले 4 वर्सां पळयता हांव तांकां हांगासर ते भुरगे ओल्ड मॅन करून आहात गेले 4 वर्सां गेल्या वर्साक पयले तांकां हांवें दोरी घाल्ल्या एशी रावल्यात आनी तेशी रावल्यात आनी दोरी घातल्यान लोकांक आडयतात कोणेच तांकां सांगलेलें हांव नको ते मोर ते लफर तशें जावं ते ना ना तूं वांकडें कोत्ताय बाबा हें म्हणपाक आवय बापाय कडेन वेळ ना भुरग्यांक तें आयकपाची बाबा हें म्हजें बऱ्याक सांगलां हें मानून घेवपाचो बी आत्मो ना आनी भुरगीं सांडलीं देखून आयज पयली वस भुरगीं जायत बडें म्हणटा हांव आमी एक शीत खंय गरम आसतना कितें जाता ऊन आसतना कितें जाता मुठयेन येता आमच्या पुर्वजांनी म्हणलें शीत ऊन आसतना कितें येता मुठयेन येता मागीर तें एक थंड जालें उपरांत मुठयेन भुरगीं ल्हान आसतना तांकां बरी रेत देत शिकोवप म्हणलें जाल्यार आवय बापायचें व्हडपण आनी दादूसपण प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पूण आमकां आयज पडलोलें ना आमकां वेळ ना पूण पवित्र पुस्तकांत एक राजा त्या राजाचें नांव दावीद व्हडलो राजा तो आनी अशें सांगता पवित्र पुस्तक इज अ गूड डान्सर पवित्र पुस्तकांत दादल्या मदें नाचपी बऱ्यांतलो बरो नाचपी कोण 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 दावीद पातशाय दावीद राजा तें गीत म्हणटाय नका तुमी पवित्र आत्मा काजार म्हजें आसतना कितें करतलो नाचतलो तो दावीद राजा हो आख्खो वेळ तो हे ती राजा तो व्हडलो मनीस पूण तो भुरग्यांक आपयता आपल्या आनी दुसऱ्या भुरग्यांक कितें करता आपयता आनी म्हणटा
हांव तुमकां शिकयतां. कितें शिकयतां? सर्वेस्पराची समूर्त शिकयतां, देवाचें उतर शिकयतां. उक्ती करात. बूक ऑफ साम, स्तोत्रांचें पुस्तक, बूक ऑफ साम, साम 34 वर्स 11. दावीद पाशाय भुरग्यांक कितें म्हणटात पळयात. येयात भुरग्यानो. हां, कितें म्हणलां? कितें म्हणलां? येयात भुरग्यानो. कोणाची भुरगीं बरीं भुरगीं तांकां सांग येयात भुरग्यानो. नातवां पणटा तांकां बरी एक जात जाल्यार एक बायबलांतली काणी सांगात. काल न्हू म्हजे कांय फ्रेंड आयिल्ले आनी हांव गोट्यान गेल्लो आनी तांचे मदीं एक धाकटो भुरगो आसलो. तो न्हू ते गोट्यान गेलो तेन्ना विचार तांकां, वॉट इज दॅट, वॉट इज दीस, वाय सगळे क्वेश्चन आहा ते केले तेणें. आनी तांकां आवय बापाय कडेन लेगून दिल्ले तांकां सजमण दिवंक जावना. मागीर हांवें सांगलें तांकां थोड्यो वस्तू. हांव तांचे फाटल्यान आसलो पूण हांवें तांकां सांगलें. आतां ताचे मनान एक पाट गेल्या उपरांत ते पयली सीन आहा ती एडम एंड हीव. मामा, हू इज दॅट, दॅट वन बीग लेडी एंड दॅट मॅन म्हण लागलो. पूण ताका सांगलें इट्स एडम एंड हीव, इट्स द फर्स्ट क्रिएशन ऑफ गॉड. देवाची पयली रचना. God created them and God created you too. देवान तांकांय पयली रचली आनी तशी तुका आनी म्हाकाय बी देवान रचला. धाकटो भुरगो तो. म्हणटरी आयज भुरग्यांक बरी काणी सांगली, बऱ्या वायटाची खबर सांगली. आसा वेळ आसा, आसा सगळे गजाल करपाक, हेजी उलोवपाक, हे पयशे ते पयशे ना रे बाबा. आमची घरां पिकेक पडली. बुक ऑफ साम, साम 34 वर्स 11 आनी पावटी. येयात भुरग्यानो. कितें म्हणलां? येयात भुरग्यानो. हां, दावीद पातशाय सांगता, येयात भुरग्यानो. आमी येनाकात भुरग्यानो म्हणटलीं. आमची हायनाकाय मोबायला बरोबर आय, नाल्यार कोणा बरोबर वसाय, नाल्यार मातशें घरसण वसाय. दावीद पातशाय सांगता, येयात भुरग्यानो. जेजू बी भुरग्यांक आपयता. मागीर म्हजें आयकात. हां, बरें करून सांग भुरग्यांना मातशें आयक. हें तुजे खातीर, हें सांगता तें तुजे खातीर. हें तुका बऱ्याक पडटलें फुडाराक. मागीर सर्वेस्पराची भक्ती तुमकां शिकयता. हां, देव कोण तो शिकयता. देवाचें उतर कितें शिकयता. जिवीत कशें जिवपाचें तें शिकयता. प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हणून जेजू बी जाणवायेन वाडलो. कसो वाडलो? जेजू कसो वाडलो? जाणवायेन वाडलो, जाणवायेन वाडलो. आनी जाणवाय देवाचें आमकां एक देणें, पवित्र आत्म्याची देणें. जाणवाय म्हणटी. जेजूच्या काळार न्हू जायतीं इस्कॉलां आहले म्हणटात ते, व्हडलीं व्हडलीं इस्कॉलां. आनी तितून व्हडले व्हडले मनीस शिकताले, व्हडले व्हडले. आनी असल्या मनशां मदीं, व्हडल्या व्हडल्या मनशां मदीं जेजू उलयता. कोण उलयता? जेजू उलयता. जेजू तांचें आयकता, तांकां प्रश्न करता आनी तांकां जाबाबूय बी दिता. म्हण भुरग्यांक न्हू इस्कॉल एकदम गरजेचें. दीस बरोबर भुरग्यांक बरी शिस्त गरजेची, बरी शिस्त गरजेची. आनी ल्हान आसतना तूं भुरग्यांक तर न्हू बरें वाडयलें न्हू, मागीर व्हडलें टेन्शन घेवपाची गरज आसा ना. आनी ल्हान आसतना तांकां तूं बरीं करून वाडयलीं नात, ती बाडे खंय खंय सांडटली कोण जाण, खंयच्या वाऱ्याक आनी खंयच्या वादळाक. ते देखून आमच्या भारतांतलो एक फामाद सायंटिस्ट, हे आमच्या भारतांतलो एक फामाद सायंटिस्ट, ताचें नांव वो सायंटिस्ट ह्या भारताचो प्रेसिडेंट जालो. कोण तो? हू इज द सायंटिस्ट? एनीवन? हू इज दॅट सायंटिस्ट?
अब्दुल कलाम एक गरीब भुरगो, मुस्लीम गरीब भुरगो, आनी येदो व्हडलो मनीस, एक सायंटिस्ट, येदो व्हडलो सायंटिस्ट, आनी ह्या देशाचो, हे भारत देशाचो, येद्या महान देशाचो प्रेसिडेंट, ताच्या जिवितांतली अशी खबर सांगतात. बरी को आयकात आनी कोणाक वचून सांगात. एक समय ताचो बापूय धाकटें काम करतालो, धाकट्या घरान खंय ती रावताली, धाकट्या घरान ती रावताली. आनी खंय ताणें ही खबर खंय ताणें सांगली. जे दिसा तो प्रेसिडेंट जालो त्या दिसा व्हडले पॅलसीन तो भितर सोदता, प्रेसिडेंट पॅलस, व्हडलें जेवण, आनी ते व्हडले पॅलसीन भितर सोदता आसतना आनी व्हडलें जेवण पयले उपरांत खंय ताचे धड्यांतल्यान खंय घुसघुशीत दुकां पावली. कोणाच्या कोणाच्या आयकतात तुमी? हांगा आहात. हो प्रेसिडेंट अब्दुल कलाम पळय आहा, ताचे दोळ्यांतल्यान कितें मावली? दुकां मावली, दुकां मावली. येदे व्हडले हांव पॅलसीन भितर सोदता, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हेच्या येदे व्हडले राजभवनान भितर सोदता हांव. कित्याक हांव गेलो ते पळोवपाक, थंय भितर वचूंक मेळना, पयलीं तुवें हें काडचें पडटा. व्हडलें तें दिल्ली गेलो तेन्ना ते पळोवपाक म्हण गेल्लो हांव थंयसर. थिंगा भितर सर मेळना, हें लागता, वचूं येता, पूण तिकेट काडूंक पडटा ना, म्हाका तितलो वेळ नासलो. पूण तेतून खंय भितर सोदता आसतना आनी तें व्हडलें जेवण पळयता आसतना खंय ह्या प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हेच्या खंय दोळ्यांत दुकां मावली. आनी ताणें म्हणलें खंय कोणें तें म्हणलें, सर यू आर सो यू आर क्रायंग, यू आर नॉट हॅपी, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जाला म्हूण तूं खुशाल ना, तूं कित्याक रडटा येतलो? एक व्हडलो महान व्हडलो मनीस, सायंटिस्ट, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया रडटा. त्या घरान भितर सरलो तेन्ना आनी तें व्हडलें जेवण पयलें तेन्ना. आनी ताणें खंय अशें म्हणलें, म्हाका म्हळ्यार उडगास आयलो म्हज्या भुरगेपणांतलो. आनी ताणें ही खबर सांगली. कितें खबर ती आयकात बरी करून. म्हण लागलो खंय म्हजो बापूय धाकटी मामुली धाकटी सर्वीस करी, आनी धाकट्या घरान आमी रावतालीं, गरीब आमी, धाकट्या घरान आमी रावतालीं. पूण आमचें घर धाकटें, आमचें घर धाकटें, आमी गरीब, आमगेर फावो तें जेवण कितें आसनासलें, नासतालें जेवण नासलें. पूण म्हण लागलो खंय म्हज्या डॅडीचें काळीज कितें व्हडलें, मामीचें काळीज कितें व्हडलें, डॅडीचें काळीज कितें व्हडलें, आनी मामीचें काळीज कितें व्हडलें. आनीक ह्या व्हडल्या काळजान म्हाका आयज ह्या जाग्यार पावयलो. ह्या व्हडल्या काळजान व्हडल्या मनशांनी म्हाका एक व्हडलो मनीस केलो. आनी हें पळोवन म्हाका खूब आनंद भितर, खुशालकाय भोगली. आनी म्हाका ही दुखां म्हजी मावली. एक दिसा खंय अशें जालें, डॅडी खंय कामा सावन आयलो आनी सकयल खंय बसलो, येयलो न्हावलो बसलो आनी जेवणाक बसलो. जेवणाक बसलो आनी तेगेर इतली गरीबसाण, ती 3 जाणां जाल्यार दिसाक फकत कितल्यो भाकऱ्यो? 3 भाकऱ्यो. 3 भाकऱ्यो. चवथी भाकरी खावपाक तांचे कडेन तांकत ना, चवथी भाकरी खावपाक तांकत ना. आनी जालें कितें, खंय जेवता आसतना खंय एक एक भाकरी मावेन वाटली. आनीक डॅडी खंय भाकरी पडली, चपाती पडली, ती सगळी करपलली. करपले खायली तुमी केन्ना? बोल लागता. आमची आहे सगळी कोण लागता. आख्खी भाकरी कितें जाली? करपली. आनीक ही भाकरी हाणें पयली, अब्दुल कलामान भाकरी पयली. कशी भाकरी खाता बापूय? करपलोली.
कोळसो जाला आनी उमेदीन खाता कितें भाकरी उमेदीन हायली उमेदीन सारकी हायली भाकरी आनी इतल्यान हूंय ताणें एका हो भुरगो बापायक विचारलें डॅडी भाकरी कशी लागली आनी बापायन म्हणलें हूंय भाकरी सारकी बरी आसली कालच्यावन आयची भाकरी कितें आसली बरी आसता करपले भाकरी बरी आसता गांवकडे तुमकां धांवणेन घालीत करपले भाकरी दिली जाल्यार आनी बापायन म्हणलें हूंय कालच्यावन आयची भाकरी एकदम बरी आसली डॅडी ती भाकरी तुका कडू लागोंक ना आनी ताणें म्हणलें लागली पूण कालच्यावन भाकरी कितें आसली बरी आसली आनी वो अब्दुल कलाम रावतालो आतां बापूय कितें करतलो बोवाळ घालतलो आनी कितें करतलो कोण आपयतलो मामीक आपयतलो बरो तापयतलो आनी बरो कितें करतलो धाडायतलो कित्याक लागून भाकरी हे हो रावतालो कोण रावतालो अब्दुल कलाम रावतालो पूण ताणें तशें केलें ना ताणें म्हणलें कालच्याहून आयची भाकरी चड बरी आसली आनी कित्याक डॅडी अशें म्हणूंक लागलो हूंय ही भाकरी पळय हायल्या ती भाकरीच खावंक ना हे भाकरीन हांवें म्हजे बायलेचो मोग हायला कितें हायला मोग हायला ह्या भाकरीन तुज्या आवयन दीसभर केल्ल्या वावराचो त्याग हायला वावर हायला आनी ताका लागून ही भाकरी म्हाका कितें लागल्या कडू लागल्या कितें लागल्या बरी लागल्या आनी तेन्ना हूंय ह्या एका अब्दुल कलाम एका शॉक जालें तो रावतालो भाकरी करपल्या डॅडी मामी बरी तापयतलो आनी बरी धडयतलो आनी बरी बडयतलो पूण डॅडीन तशें कांय केलें ना आनी त्या दिसा सावन ह्या अब्दुल कलामान म्हणलें हूंय चुकलां हांव सांगतलो पूण हांव कोणाकूच गुन्यांवकार करचो ना आनी कोणाचेर हे भाशेन हांव वागचो ना ते खातीर ताजो स्वभाव सादो मनीस हांव नगो बरें चेडवा भाशेन कितें आसा तेका बरें मेलो बाबडो शिकयता आसतना मेलो तो हो ती भाशेन एक व्हडलो मनीस हांव पावलो आनी ते दिसा त्या राजभवनान भितर सरता आसतना दुकानी कितें केलो रडलो प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 पूण ल्हान आसतना भुरग्यांक बरी वाट दाखयली ल्हान आसतना भुरग्यांच्या काळजांत बरे गूण घातले म्हळ्यार हे भुरग्यांक ती व्हडली ग्रेसकाय दिली कितें दिली ग्रेसकाय दिली आनी ग्रेसकाय दिवंक आमकां पाद्री लागीं टिचर लागीं शेजाऱ्यां लागीं आवय बापाय लागीं ही ग्रेसकाय आसूंक फावो आमचे लागीं कांय ना आमी दितली कितें दिवं येता ना पूण बावळ न्हू हें देवा उथोर आयकता आसतना देवाची जाणवाय बरे गूण बरी देख भुरग्यांक दिवप आनी तांकां व्हड करप हो आमचो अभिमान प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 म्हणून बापूय जावन बापायन तापूं येतालें हांव दिसभर काम केलां करूंक ना केलां आनी तूं दिसभर घरा आहा भाकरी कितें केली करपयली हे कोश करूंक कितलो हांव कोशोलां जाणा तूं म्हणून येताले जिवितांत जायते फावटी चुकी घडटात ती चुकी दाखोवन दिवपाची गरज आसा म्हणून हेजूर सदां करपले भाकरी हाया होय ना ना सदां करपली भाकरी खावपाक जायना पूण जिवितांत ही बरी वस्तू शिकपाची
आमकां गरज आसा. बूक ऑफ साम 119 स्तोत्रांचें पुस्तक 119 वडी 99 and 100. तुजी खुशी हांव नियाळीत आसा देखून सगळ्या म्हज्या गुरूं परस हांव शाणो जाला. तुजे कायदे सांबाळटा देखून जाणट्यांचे जाणवाये परस अदीक व्हड म्हजी जाणवाय. कितें म्हणलां देवा उतरांनी? तुजी खुशी हांव नियाळीत तुजी खुशी हांव नियाळीत आसा देखून देवाचें उतर नियाळीत राव. देवाचें उतर कितें करीत राव? नियाळीत राव. भुरग्यांचे काळजान हें देवाचें बरें उतर घालीत राव. तुजे कायदे तुजी खुशी हांव नियाळीत आसा देखून सगळ्या म्हज्या गुरू परस हांव शाणो जाला. भुरगीं बी शाणे जावपाक देवा उतर गरजेचें. कितें म्हणलां? कितें म्हणलां हांवें? भुरगीं शाणीं जावपाक कोणाचें उतर? देवाचें उतर गरजेचें. तुजे कायदे सांबाळटा देखून जाणट्याचे जाणवाये परस अदीक व्हड म्हजी जाणवाय. देवा उतर. देवा उतर. जाय जाणां न्हू आतां जाय जाणां हांव कुशाल आतां केन्ना केरला बी गेलो जाल्यार तेंचे न्हू जायते रिती आसतात आनी तेतून आनीक रिती तेंचो म्हाका लायक जाता तो म्हणल्यार भुरग्यांक एक रितीर कोत्तात ते. भुरगीं ती हिंगा आहा ती सगळे भुरगे एकठांय कोत्तात एकठांय कोत्तात आनी तांकां एका हॉलान घालतात आनी तांकां खेळयतात आनी कितें शिकयतात? देवा उतर शिकयतात. ती खुशाल सारकी नाचताय ती खेळटाय आनी देवा उतर तांकां कितें कोत्ताय ते शिकयताय. देवा उतर. आनी एक भुरगो ताका ते शिकोवन वयल्लो फादर आमगे बाबा न्हू आतां हे रितीर करूंक लागला बरी गजाल मुगो. 5 वर्सां लेगून जालें नाय 4.5 वर्सां. ओ 4.5 वर्सां भुरगो येता आनी रितीर कोत्ता. टीव्ही मुखार रावलो एक गिटार घेता. गिटार घेयलो तो नाचता आनी तो मागीर प्रिचींग कोत्ता. रुमा येयलो उपरांत म्हणटा तेगे रितीर पयलीं आमी आयकूं जावो. कोणा गेलो? ते गेलो. सगळीं रुमा येयली तो रितीर स्टार्ट. आनी जे आसा म्हणटा थिंग ती आयज कितें हेळोन कितें देवा उतर शिकलें तें म्हणटा सगळ्यांनी आयकूं जाय रुमा आहा तितल्यांनी. तेगे रितीर काबार जाले उपरांत मागीर कितें करपाचें? वचपाचें न्हिदो वचपाचें. तेगे रितीर सगळें आयकूं जावो. पूण ल्हान आसतना भुरग्यांक न्हू देवा उतर बी दिवप एकदम गरजेचें. आनी ती वाडटा झाडवायेन. ना ती सोऱ्याची पयलीं तुमी सोरो पयला सोरो टीव्ही ते कोणे एक चेडूं तेल्लें ती चेडोय तेल्लोच. मागीर ती फुडार कितें कोणाची चूक? जायते म्हाका भोंगो दिसता आमची दोतोरीची भुरगीं दोतोरीचे आमचे तरणाटे हें क्रिज्म घेतला हें दोतोर घेतले आनी कांय मेळो ना गाय देवा. हें कांय दिवं ना गाय आनी मेळ्ळो तें खूंय गेलें असोय बी प्रश्न येता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. पूण देवा उतर आमकां सांगलां हांगासर तुजी खुशी हांव नियाळीत आसता देखून सगळ्या म्हज्या गुरू परस हांव शाणो जाला. तुजे कायदे सांबाळटा देखून जाणट्याचे जाणवाये परस अदीक व्हड म्हजी जाणवाय. तुज्या उतराक पाळो दिवचे खातीर पातकाच्या मार्गार हांव पांय दवरिना. इवन जायते सोऱ्याची वांकडी तिकडी वाटो आसात त्यो लागपाक कितें देवा उतर तांच्या जिवितांत कितें ना. आनी मुखार म्हणटा कित्याक तो वर्स 103 तोंडान गोड गोड मोवा परस अदीक रुचीक तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या काळजाक. आनी देवा उतर बी काळजान आसा जाणवा येता वाट न्हू सुरता
आनी पातकाक नांव म्हणटा हांव. कोणाक नांव म्हणटा हांव? पातकाक. जाय जाणां आमकां पातक हारयता आनी आमकां दिसता देंवचारो आहा, कोण ना? कोण ना? देव ना. कित्याक आमच्या काळजांत देवा उतर ना. जायत पाटी खबर सांगता हांव, ती म्हणल्यार थॉमस आल्वा एडिसनाची. थॉमस आल्वा एडिसन हो एक भोटो. कितें म्हणला? भोटो. एक साहूय तांकां लेटर धाडलें, हे भोट्याक इस्कॉलाक काड आनी व्हर. आनी मामी हूंय आयली व्हरोंक. टिचरीन आपयली. ताची मामीचें नांव नॅन्सी. नॅन्सी आयली कोणा व्हरपाक? पुताक व्हरपाक. आनी इस्कॉलांतली घेतली आनी गेली. वयता आसतना भुरग्यान विचारलें, मामी टिचरीन कित्याक आपयल्ली? कित्याक आपयल्ली? आनी नॅन्सी सांगलें, बाबा तूं एक हुशार भुरगो. तूं हुशार भुरगो. तुका शिकोवपाक टिचरी कडेन जायना. आनी तुका शिकोवपाची इतले हुशार टिचरी नात. देखून फाल्यां तावन हांव तुका इस्कॉलांत हांव घरा शिकयतलीं. खंय शिकयतलीं? घरा कडेन हांव शिकयतलीं. आनी तिणें व्हेलो आनी शिकयलें. कितें खंय पयलें? पवित्र पुस्तक शिकयलें. हे भुरग्याक घरा व्हेलो, इस्कॉलांतलो काडलो काय टिचरीन कितें केलो? भायर उडयलो बोटो म्हूण. पूण तिणें नॅन्सीन म्हणलें ना. नॅन्सीन त्या भुरग्याक सांगना टिचरीन कितें म्हणलां म्हणून. बोटो म्हूण सांगलें ना. तूं बोटो म्हूण सांगना. तूं हुशार. तुजे इतलो हुशार आनी भुरगो ना. आनी टिचरी कडेन तुका इतले हुशार भुरग्याक शिकोवपाक जायना. देखून हांव तुका घरा शिकयतलीं. आनी घेवन गेली. देवा उतर शिकयलें खंय तिणें. हें पवित्र पुस्तक शिकयलें आनी आपणा कडेन जाता ते भाशेन धाकटें शिकयलें. आनी येदो व्हडलो सायंटिस्ट, नियरली 1000 डिस्कवरी आहात ताच्यो. बल्ब म्हणटा ताची डिस्कवरी, डायनमो ताची डिस्कवरी. एक व्हडलो सायंटिस्ट जालो. व्हडलो सायंटिस्ट. ते व्हडल्या इस्कॉलांत शिकपाची आनीक ताचे भाशेन कोण जालो ना. आनी एक दिसा खंय ताका तो व्हडलो मनीस जालो उपरांत खंय ताका एक चीट मेळ्ळी. एक लेटर मेळ्ळें. आनी हें लेटर केन्ना जे दिसाक ताका इस्कॉलांतलो व्हेल्लो ते दिसाक टिचरीन बरयल्लें हें लेटर. आनी ताचेर बरयल्लें आसलें, हो तुजो पूत भोटो, तो ह्या इस्कॉलांत उपकारना. इश म्हूण त्या लेटराचेर बरयल्लें आसलें. आनी तें बरयल्लें आसलें तें मामीन बदल्लें. कोणा उदेशी? देवाच्या उतरा उदेशी. आनी एक व्हडलो मनीस केलो. बाबा न्हू, हें देवा उतर भुरग्यांक दिवप, जिविताचें उतर दिवप, हे भुरग्यांच्या पावलांक उजवाड दिवप, हे भुरग्यांक जाणवाय दिवप, हे भुरग्यांक जिवीत कशें जिवप तें शिकोवप. हे भुरग्यांक देव आनी ताची डेस्टिनी, दे कम फ्रॉम वेर एंड वेर दे वील गो, हाव टू लिव ऑन दीस अर्थ. हें उतर आयज आमच्या भुरग्यांक आमी दिवपाची गरज आसा. प्रेज लॉर्ड. Hallelujah. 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 पूण भोव थोडे आवय बापाय पडलेले ना. धर्माची, देवाच्या उतराची आवय बापायक आमकां पडलेले ना. आमी सेमिनारीन शिकता, देवा उतर शिकता एकूच कारण लागून. सांगलां हांवें तुमकां कितें जावपा जाय म्हणून. देवा उतर सेमिनारीन शिकता हांव कित्याक म्हणून? कितें जावपा जाय म्हणून? पास जावपा जाय पुरो. तें जिवितान लावपाक म्हूण ना. सॉरी,
पास जावपाक जाय. आतां फेल जालें जाल्यार भायर. आयज आमची पाद्री माद्रीची असली गजाल हांव सगळें जाणा म्हाका आनी कशी गरज आसा. आयज आवय बापायचें आमी सगळें जाणा ना बाबा न्हू. वी आर मिस्टेकन. आमी नोको. आनी हे देवा उतर जेन्ना तूं वाचपाचें नियाळपाचें शिकपाचें आयकोपाचें बंद करतलो ते दिसा तुज्या पिशेपणाची वाट सुरू जातली. कितें म्हणलां आयकलां तुमी? देवा उतर वाचपाचें नियाळपाचें आयकोपाचें शिकपाचें जे दिसाक तूं बंद करता ते दिसाक तुजी वाट पिशेपणाची सुरू जाता. पूण जाय जाणांची वाट पिशेपणाची जाली कडेन आमची कुड्डी जाल्या आमी. कित्याक देवा उतराचो उजवाड आमचे लागीं कितें ना ना. उक्ती करात म्हणणेचें पुस्तक चॅप्टर 2 वर्स 3. म्हणणेचें पुस्तक चॅप्टर 2 वर्स 3. होय बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 2 वर्स 3. येस. होय सारकी समजणी घेवन प्रार्थना करशी आनी गिन्यान मागून उलो मारशी जाल्यार रुपे जाल्ले परी तूं तें सोदताय आनी लिपलोलो थेवो जाल्ले परी जोतनायेन ताचे सोदीक लागताय जाल्यार तेन्ना सर्वेस्पराची बिरात कितें ती तूं समजतलो. ह्या देवाची जाणवाय तुका मेळटली. होय सारकी सजमणी घेवंक प्रार्थना करशी आनी गिन्यान मागून उलो मारशी जाल्यार रुपें जाल्ले परी तें तूं सोदताय. आयज देवा उतर सोदपाची गरज आसा. भांगार कोणें सांडलें बरें जालें सांडलें तें बरें जालें अशें कोण म्हणटा आमी? होय होय. समज कितें मोलादीक वस्त सांडली ती सोदनासतना रावतात आमी ना सोदतलीं. तशीं देवा उतर बी आमी सोदूंक फावो. रुपें जाल्ले परी तें सोदताय आनी लिपलोले तेवय जाल्ले परी जाणवायेन ताची सोदीक लागताय जाल्यार तेन्ना सर्वेश्वराची भिरांत कितें तूं सोदमतलोय आनी देवाची जाणवाय तुका मेळटली. कितें मेळटली? देवाची जाणवाय मेळटली. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. भावनो देवा उतराची जाणवाय देवा उतराची मोडणी देवा उतराची नियाळ करप आयकप म्हणजे जाणवायेन वाडप. जशी म्हणणेचें पुस्तक चॅप्टर 15 वर्स 14. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 15 वर्स 14. बुडवंताचे काळी जाणवाय सोदता. बुदवंताचे काळी जाणवाय सोदता. कितें सोदता? कोणाची काळी जाणवाय सोदता? बुदवंताचे. जाका बुदवंत जो कोण हुशार तो आनी हुशार जावंक सोदता. बुदवंताची काळीच कितें सोदता? कितें सोदता? जाणवाय जाणवाय सोदता. बुदवंताचे काळीज बुदवंत शाणेपण आहा तो आनीक शाणेपण सोदता. नेणार आहा तो कितें करता? पिसांचे तोंड पिसेपणाचेर आसवता. पिशेपण आहा तो कित्या फाटल्यान वयता? पिशेपणा फाटल्यान वयता. पूण देवा उतर सांगता बुदवंताची काळीज जाणवाय सोदता. ही जाणवाय मेळ्ळे उपरांत तो कितें खुशाल. पयशांची गरज ना. जेवणा खाणाची ह्या संवसाराची सगळ्या काळोखाची हेची गरज ना. ताका जाणवाय मेळ्ळी तो कितें जालो? खुशाल. पूण ताका तो हे बुदवंताक तो जाणवाय मेळ्ळी ना तो खुशाल न्हय. पिसाड आहा तो कितें करता? पिशाचें तोंड पिशेपणाचेर भावता. ते पिसाड आहा पिशा फाटल्यान वयतात. एक खोटो मनीस दुसरें सगळें खोटें करता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. आयज ही जाणवायेन आमकां बरो. आयज ही जाणवायेन आमकां बरो. आनी
आमची भुरगीं आमची पवित्र सभा हे देवा उतराची जाणवायेन अदीक अदीक ग्रेस जावं म्हणून मागुया. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया ही जाणवाय आमकां अदीक सजमूक आपयता. जिविताची घडणूक, जिवितान येतले प्रश्नांक बऱ्या वायटाची आमकां सजमणी मेळटा. कितें जाल्यार जाणवाय आसल्यार. बूक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 3 वर्स 13 पळयात. जे मनशाक जाणवाय आसा त्या मनशाक समजिकाय आसा. जे मनशाक जाणवाय ना त्या मनशाक समजिकाय घरांत सगळो उत्साह बरो आसा. समजिकाय आहा जाल्यार घरान जाणवाय आसा. बायल एक सजमूंक शकता कितें आहा जाल्यार जाणवाय आसा जाल्यार. भाव भावाक सजमूंक शकता, भयण भयणीक सजमूंक शकता जाणवाय आसा जाल्यार. नाल्यार तुजें पिशेपण उलयत वेता कितें उलयता तें म्हाका खबर. आनी ताका लागून तुवें कितें चाललें हांवें कितें म्हणा कोण पिसो. म्हणटरी बूक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 3 वर्स 13 जाणवाय आनी समजिकाय मेळ्ळ्या ती मनशां सुभागी. म्हणजे वाडलें म्हणा जाणवाय आनी समजिकाय मेळ्ळ्या ती मनशां सुभागी. आवय बापायक, पाद्री माद्रीक, बिस्माक, कार्डिनलांक, वडिलांक, टिचरांक जाणवाय तर मेळ्ळी जाल्यार आमी कितें सुभागी. जाणवाय आनी समजिकाय मेळ्ळी आमी सुभागी, ना जाल्यार आमी सुभागी न्हय. वर्स 14 कित्याक रुपयाच्या मोला परस जाणवायेक उदीक मोलादीक. चोयन भांगार आसा रुपया आसा देखून ताका व्हडलें मोल ना, पूण जाणवाय उदीक मोलादीक. आनी तिची फळां भांगारा परस व्हरती. मुका इतू भांगार आहा, मुका तितू भांगार आहा, भांगार व्हरते न्हय, पूण जाणवाय आनी समजिकाय ही व्हरती. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. थोडो वेळ हो तो जाणवायचो तेवो. दोळे बंद कर, काळीस मन उक्तें कर आनीक हे जाणवायचे तेव्हा लागीं माग. God is mighty in power.
Fill us with the Holy Spirit. We may grow in your wisdom, knowledge, piety. सोर पदवीदार देव ह्या उंड्याच्या रुपान हाचेर आसा. ह्या वेळार देणी आमकां मागुया. वर्तो देव तो, पदवीदार देव तो, सदां आसलो अनासलो देव तो. Kiedy vorto tuli, kiedy vorti tu cina, kiedy vorto tuli, asai sasna sasna, kiedy vorto tuli, kiedy vorto tuli. Kiedy vorti तुझे ना, kiedy vorti तुझे ना, kiedy vorto तुझे, kiedy vorto तुझे, asai sasna sasna, asai sasna sasna. Tu vingor sao kele, tu vingor sao kele, tamre duria udo. Tamria doria udo, kenas maka sansana, kenas maka sansana. Patilia tuji, patilia tuji. Tuve vingor sao kele, tuve vingor sao kele. Tamria doria udo. Tamria doria udo, kenas amka sansana, kenas amka sansana. Patilia tuji, patilia tuji. एवढ्या दिमी घालूया आणि हे जाणवायची तेवेतली समजी खायचे देवाच्या उतरान नेता ती जाणवा. समजी खाय गिन्यान आमची खातीर आख्खी पयस सुरी खातीर, भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर, पाद्रीं खातीर, माद्रीं खातीर, बिस्वां खातीर, कार्डिनलां खातीर, पाप साहेबा खातीर, ज्या ज्या देशांनी मारामारी झुजां, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, भारत देशान हे सगळे उत्साह बढाय, अमेरिका थंय शांतीचो आत्मो सगळ्या पिडेवंतां खातीर, लग्न जाल्ल्यां खातीर, लग्न जावंक तयारी करता तांचे खातीर, सऱ्याची पिडा, मोहालपणां, ड्रग्सांची, कुडीच्या धंद्याची, काळोखाची वाट चलतल्या गुजवाड मागीर वेळार देवाच्या हातान सगळें आमचें समर्पण करून तूं आनी हांव वस करून आमचो देव सोर पदवीदार येता तो केदो व्हरतो देव, केदो व्हरतो तूं केदे व्हरते तुजें नांव, केदे व्हरती तुजें नांव, केदो व्हरतो तूं, केदो व्हरतो तूं. आसाय ससना ससना, आसाय ससना ससना. केदो व्हरतो तुमी, केदो व्हरतो तुमी, केदे व्हरते तुजें नांव, केदे व्हरते तुजें नांव, केदो व्हरतो तुमी, केदो व्हरतो तुमी. आसाय ससना ससना, आसाय ससना ससना. तुवें विंगड साव केले, तुवें विंगड साव केले. तांबड्या दोरया उदो, तांबड्या दोरया उदो, केन्नाच म्हाका सांचना, केन्नाच म्हाका
सांसोना पातयेल्या तुझी पातयेल्या तुझी तुवें विंगडसांव केलें तुवें विंगडसांव केलें तांबड्या दोर्या उदो तांबड्या दोर्या उदो केन्नाच म्हाका सांचोना केन्नाच म्हाका सांचोना पातयेल्या तुझी पातयेल्या तुझी थोडेच वेळ आमचे मौन शांत दवरुया आनी आमच्या मनान काळजान आसली भावना आवडे चिंतना भार उणेपण देवाक सांगुया.